मॉर्निंग फ्रेंड्स आणि तुमकां तमनेला चोयन कळ्ळां आसता न्हू कितें सांगूं सोदता हांव हेजो व्लॉग केजो येयल्यान तो आनी हय हांव हॉस्पिटलांतल्यान येयलो घरा कडेन कित्याक क्रेसिडा मातशें ताका एपॉयंटमेंट आहलो तेजो ताका वचोन जाय आहलो सो ताका रातीको फोन मारून आपयल्लो आमी सो हांवें फोन मारलो ताका राती अरावंड 2:30 काय कितें येयलें तें हांव रोखडें आनी हय तें तरी मागीर आमी गेली हॉस्पिटलां सो फ्लॉसी हॉस्पिटलांकू आहा आनी वचय स्कायलान या कॅट दाखोवपा भोंवता अजून तेगे टॅबार कॅट येयली गोन कॅट गोन इट्स दे से हाय कर मरे हाय फॅमिली कर वे फॅमिली वे लुक एंड से हाउ आर यू सो स्कायलानाकूय थंडी आहा आनी एपॉयंटमेंटा ताकाय लागून फोन मारलो सो मारपा मातसो लेट जालो कित्याक हांव हॉस्पिटलां आहलो न्हू सो तेदो म्हणल्यार एपॉयंटमेंट फूल जालें म्हणपा लागली ती सो आनी कितें एमर्जन्सी आहल्या तें एमर्जन्सी घेवन वच म्हूण सांगलें तेमी ना कॉल कर म्हणला आनी ना जाल्यार हालीं बूक कर म्हणलें एपॉयंटमेंट सो आतां केस जाता तें सो फ्लॉसी आहा हॉस्पिटलांक आजून तेगे चेस्टा एक्सरे काडली सो रिपोर्ट येवचो आहा सो मागीर येतरी सांग म्हणटा काय कितें खात तें आनी मागीर फोनाची बॅटरी डावन जाली सो फोन बंद पडलो गेलो सो आनी हांव विडियो कोत्ताय तो फोन व्हरोना तो घरा कडेन आहलो सो आतां हांव तेजे विडियो कोत्ता आनी हांवें थोडे क्लिप काडलाय हॉस्पिटलां सो हांव ते तुमकां दाखयता आनी मागीर कितें अपडेट आहा जाल्यार मागीर सांगता तुमकां सो फ्लॉसी कॉल कोत्ता हांव मागीर बाबा आतां परेश खावपा जाय सो तेणें दूद दिल्लें सकाळीं दूद दी म्हूण सांगलो ताका फिडरांक घालांनी सो तें मागीर दिलें म्हणटालें 8 आयज दिलो म्हणून हांवें फॉल्स्टराकूय धाडलो इस्कला फॉल्स्टर गेलो काल तें फ्रेंडा थिंगसून टॅबलेट हाडलो न्हू तेगे फ्लॉसीले सो तें तेणें पावयलें ताका तेगे भुरग्यां बरा तें पावोवपा वयता तेन्ना आनी क्रेसिडान चोयलें तेंक सकाळ फुडें राती येयलो तें मुगेलो ताळ कितें जालें सो हय राती अडेजांक गेलो आमी थिंगा आनी हांव येयलो आतां 9:30 घरा कडेन म्हाका येता न्हीद चोयता एका बाबा परेश करून हांव वयता आतां सद्या आनी मागीर न्हिदपाचें काय कितें करपा तें चोयता फ्लॉसी फोन करतलो आनी मागीर कितें अपडेट आहल्यार मागीर सांगता तुमकां मागीर विडियो एंड करता तेन्ना ओके होप ताका धाडटलीं घरा कडेन आयज सो चोया होप फॉर द बेस्ट म्हणटाय तो कितें तें कळटलें मागीर इन्फेक्शन बी कांय मेळना जाल्यार बरो ओके सो मागीर मेळटा तुमकां हॅलो फ्रेंड्स कशें आहाय सगळें आनी आमी येयलो आय दोतोरागेर अशी एमर्जन्सी हाडपा पडली कित्याक ताका ब्रिथिंगा प्रॉब्लम जालो आनी हय येयलो कितले आमी तिनां कितें येयल्लीं तिनां काय अडेजां कितें येयल्लीं चॅक केला पण चेस्ट पेन आसता हें चेस्ट इन्फेक्शन आसपा शकता म्हणटा तो एक्सरे काडूंक पडटा म्हणला सो आज जालीं 4:30 म्हाय बसून जायतें ताका चड जावपा लागलें रातीन चेस्ट बी दुखता म्हणपा लागलें आनी ब्रिथिंगा प्रॉब्लम जावपा लागलें तेगे भयणी फोन केलो धाकटी भयणी तें मागीर येयलें बाबा थिंग तेजे बैल दवरलो आहा तें न्हिदलो हाय चोया कितें खात जाता तें मागीर सांगता तुमकां कितें खात तें आतां भितर येयलें ब्लड टेस्ट केलें तेगेलें ब्लड टेस्ट केलो ब्लड काडून वयलो अजून टेस्ट केलें ना टेस्टा वयलो थंय बुबू जाला ओके सो ब्लड रिपोर्ट कितें तें चोवपा जाय चेस्टा अजून एक्सरे काडूं ना चेस्ट इन्फेक्शन जालें काय म्हणून चोया आनी आमकां भायर बसून राव म्हणून सांगला आतां दोतोर आपयता मेन डॉक्टर आनी आतां फ्लॉसी आनी एकलो चॅकअप करून येयल्लो कितें केलें तें OBC काय कितें सांगलें कितें तरी म्हणलां जाती तें गायलां
आनी आती पार्टी बेळटली तेका ओके पार्टी वचपा रेडी आहा तें टेम्परेचर हांवें तेका फिवर येयलो आहा सो आतां तो पॅरासिटामॉल हाडूंक गेला पॅरासिटामॉल घेवन तकलें तें सो हिंगा पॅरासिटामॉल करता ओके आनी मुखार अपडेट मेळत रावता तुमकां सो चोयत रावाय कनाडीस फॅमिलीन ओके ओके सो तें मागीर तेगे फकाण मारूं जायना मातशें कमर बी दुखता हें दुखता बी म्हणटा तें सो मातशें तशें एंटरटेन दवरपा तेका मातशें रगत काडून तेगेली सो काय कितें तें ट्यूब थंय बारीक केलें तें काडून येयलें ओके टेस्टाक गेलो या अपडेट कितें मेळटा आनी आतां ना फ्लॉसीची पार्टी जाली स्टार्ट दाखयता तुमकां पार्टी स्टार्ट जाली तेगेली तेका हार्टबीट रेट सपोज हें हांव आया हांव सो एक वरात तो ड्रीप लायन दवरला सो चोया कितें सांगता मागीर तेजो म्हळ्यार ब्लड रिपोर्ट बी येतले मागीर सांगता तुमकां कितें करता आनी ना स्कायलान हांवें परीच खाय वयली च्या म्हणटा हांव पिलो ना हांवें बी परेजी खायली स्कायलाना बरा चुबेजू केल्यांनी आनी फ्लॉसी फोन केल्लो आतां म्हणून मागीर रिपोर्ट चॅस्टा रिपोर्ट कितें सांगलो म्हणटा तें इन्फेक्शन कांय ना म्हूण सांगलें तेका बट कितें हिंगा बोरीं सोकला कितें इन्फेक्शन कितें मेळ्ळें कितें म्हणटा तो सो खबर ना म्हाका ती सारकी बट डिस्चार्ज दिता म्हूण सांगलो एंटीबायोटीक कितें दिता न्ही आनी कितें सांगलें तें मागीर सांगतलो सो चोया आतां तेगे फोनार रावता सो तें फोन करतरी मागीर तेका हाडूंक वयतलो सो तेका डिस्चार्ज दितलो म्हणटरी सो ते फार्मासी टॅबलेट बी दिता म्हणल्यार मातसो टायम काडटा सो चोय म्हूण सांगलें तेका केन्ना डिस्चार्ज दिता तें आनी मागीर कॉल कर म्हूण सांगलें हय आनी क्रेसिडा येयलो म्हूण मातशें बऱ्या पडलें सो तें येता अशें कोन्न हांव केन्नाय आपयल्या एमर्जंसी केन्ना ना म्हणना तेंगे दोगांयलें बॉन्डिंग मातशें बरें आहा सो मातशें बऱ्या पडटा आमकां केन्ना हाडल्या आनी कितलो लेट मागीर येता तें फोन मारल्यार आपूण व्हरोन बी जाय म्हळ्यार येता काय म्हणल्यार नाका म्हणटा टॅक्सी म्हूण आपूण येता उबर म्हूण ओके आनी वय आनी कितें चोया मागीर आतां फ्लॉसी केन्ना हाडूंक वचूंक पडटा तें आनी मागीर तुमकां दाखयतलो हाडली म्हणटरी फ्लॉसीक सो भिवपाक कांय गरज ना म्हूण सांगलां चॅस्टा इन्फेक्शन ना सो बेश्टें मायनर आसतलें नाजाल्यार डिस्चार्ज दिना आसलें तें ओके सो हांव तुमकां मागीर मेळटा आनी हांव ना फ्लॉसी हाडपाक गेल्लो जंय स्कायलान जंय फ्लॉसीको उलयना केसो तेगे तोंडां पासूं चोयना जावपा लागलो तो रागार आसतलो कित्याक तें सकाळ फुडें मेळो ना न्हू तेका आनी हय म्हाका सांगपाक उगडास ना मागीरची विडियो हळू एंड करता आसतना सो आतां सांगता कित्याक हळू घरा पावतरी तो मागीर गाडयांकून न्हिदलो तेसोच पण फ्लॉसी तोंड चोयना जावपा लागलो जाप बी कांय केलें ना मामा बी पासून म्हणलें ना तेणें सो फ्लॉसी मातशें फील जालें आनी घरा पावतरी चोय तेका चोय अशें करून हांव चोयता पूण जाप केलें ना तेणें आनी मागीर घरा पावतरी ना न्हिदलो न्हू तो न्हिदलो उठलो बट गेलो ना तेजे बोगले सो फ्लॉसी मातशें रडों पावलें सो फ्लॉसी बरें दिसलें ना चोय तेका like this? You're not okay? Mama ko le na re. Hey, look at me. Look at me. Go puchi. Huh? It's alright. Go boy. आनी हांव ना फ्लॉसी घेवन येयलो हॉस्पिटलांसून भायरसो थंय व्हिडियो काडून मेळो ना कित्याक तेणें फोन केल्लो तेगे रेडी जालें म्हणून सो हांव स्कायलाना मागीर मे बी गायले रोखड्या घेवन गेलो ओके आनी स्कायलाना चोयला आसतना तुमी तो नामो स्कायलानान फ्लॉसी मामा म्हणना नामो कांय जाप केलो ना ओके ना तो अशें करून मामा बी मुखून वयतालो अशें करून म्हणटालो बट कितें जालें म्हाका खबर ना तेका स्वर्ण गेलें वो रातीको सकाळ फुडें
तेणें तेगे तोंड चोयलें ना न्हू सो उलयलें ना तोंड वांकडी करून आहलो चोयलें ना तुमी सो कितें जालें आनी आतां न्हिदला ती गाडयांकूय न्हिदलो येता आसतना आनी आतां न्हिदलो आनी न्हिदोवपाक गेल्लो फ्लॉसी सायडीन आहलो तें चोयलां बट गेलो ना तेच्या आंख्यां तरी पासून सो म्हाका दिसता राग येयलो मू कित्याक फ्लॉसी सकाळ फुडें तोंड चोवूं ना तेणें हय आनी मुको येता पूण फ्लॉसीको गेलो ना आतां हॉस्पिटलांतसून येयल्या आनी फ्लॉसी न्हिदोंक गेला सो आमी रातभरसान न्हिदले नाय हांवूय जागो आनी हांवूय मातशें न्हिदता तेजे बारा न्हीद जालें ना आनी हय मागीर रांदपा बी कांय नाका आयज सो वॉलस्टरा मातशें हाडूं वचूं जाय मागीर उठोन हाडूं वयतलो लांब दवरता न्हिदता आनी मागीर हय सांग दाखयता कितें सांजे वेळ कितें आहा जाल्यार कितें आहा सांजे वेळ मातशें तें बरें जाता जाल्यार चोयता मातशें रेस्ट घेताय होप बरें जाता मागीर एंटीबायोटीक दिलाय तेका टॅबलेट्स दिलाय आनी 7 दिसान बरें जायना जाल्यार परतून यो म्हूण सांगलां जाता म्हूण सांगलां तेका बरें तितलें पिवपाक कांय ना म्हूण सांगलां बट तें म्हणटा आपणाक तितलें कांय इम्प्रूवमेंट जालें ना ओगले मात तेचे आहा तेका आजून ब्रिथिंगा मातशें जालें तेगेलें सुसेग मेळ्ळा राती ब्रिथींग जायना आहलो ते कडसाप सो साकू रोज मारले अशें सांगताली सो ब्लॉक जाता म्हणटा तें सो तेका लागून म्हाका ते हॉस्पिटलांत घेवन वचूं पडलें ओके हय मागीर उलतें आनी कितें मागीर दाखयता तुमकां हॉस्टेला हाडून बी जाता रे ओके हॅलो फ्रेंड्स आनी हाचे आतां हांव विडियो काडून आतां येयला हॉस्टेला बी घेवन येयला क्लासान ते घेवन येयलो न्हिदलो मातशें एक न्हीद पडली मागीर फ्लॉसी जोर येयल्या अशें जावपा लागलो जो फ्लॉसी थिंगा फाटल्यान फ्लॉसीगे मामी येयला थिंगा ती मातशें रोप घोडी मारता आनी ते न्हू लॉन्ड्री वचून रोप सुकोवन घेवला ती मातशें आनी म्हाका विडियो कोत्ता बंद करपा पडलो कित्याक भयणी फोन केल्लो खबर घेवपा तेका आतां कळ्ळें दिसता आनी हय तेगे रिपोर्ट येयल्लो रिपोर्ट हांवें एवढो सांगलो ना तुमकां तेगे रिपोर्टाचेर बरयला लोवर रेस्पिरेटरी ट्रॅक इन्फेक्शन जालो आहा तेका सो चेस्टा ना बट सगळा जालो इन्फेक्शन बट बरें जाता म्हूण सांगलें तेमी सो तितली हें ना मेजर ना तें आनी हय तेका मातशें उलोवपा जायना एवढो जोर येयलो तेका परतून देंपरायलो सो टॅबलेट घेयल्ल्यो आनी हय न्हीद जालें ना सद्या आजून हालीं घोडी हांव कामां वयतलो आयज कामां गेलो ना आनी वचय वॉलस्टार तुमकां कितें सांगूंक सोदता Hi guys, how are you all doing? I hope you're all doing good. And I also want to tell you something. Thank you for all commenting on me on my video which I made yesterday. I am very happy that I will make more vlogs in the future. I hope you're all gonna support me and like my videos. And also don't forget to subscribe my videos if I make some myself. सो जालें आयज दिसा इतलें हाल्ली चयता ह्या दिसां काडूं मेळटा जाल्यार काडटलो ना काडपा ना व्लॉग सिट्युएशन कशें आहा तें चयतलो आनी हय थँक्यू तुमकां सगळ्यांक तुमी फ्लॉसी पासत मागली मू प्रेयर बी केलो मू आनी सगळ्यांक रेमिडीज सांगल्यो सगळे रेमिडीज केलो तेका हांवें जावं सोरो आहलो तेका उजलायन दिलो तेका सो सोऱ्या मागीर तांती बीट करून बी दिल्लें सकाळ फुडें कॉफी बी घान सो स्टीम घेयल्ली आनी कांय बऱ्या पडलें ना सो काल रातीको मातशें चड जालें सो तेका लागून हॉस्पिटलांत व्हरपा पडलें ओके आनी थँक्यू फॉर ऑल युअर सपोर्ट आनी हिंगा आमगे विडियो एंड करता सो तुमकां लायक जाय जाल्यार प्लीज लायक शेअर आनी सबस्क्रायब कराय टील देन टेक केअर बाय बाय